नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन हालीसरा जेन्ना एसटीचो विशय चलता तेन्ना एक थर्डूय विशय चलता सायमल्टेनियसली, तो म्हटल्यार धनगर समाजाक ह्या एसटी कॅटेगरीन इन्क्लूड करपा खातीर जो डिमांड आसा ताचे विशयी आमी पळयलें. आज जेन्ना आमी शूट करता ताचे एक 10 मिनटां पयलीं धनगर समाजाचे मेंबर्स आसात ते मेळ्ळे दामू नायक हांकां आनी तांकां रिक्वेस्ट केला की मातशी मदत करा आनी आमकां एसटीन इन्क्लुजन करा. आनी ह्या सगळ्या मुवमेंटाक लीड करता गोंयचे आदले उपमुख्यमंत्री, आदले केपेचे आमदार बाबू कवळेकार. येवकार तुमकां. आज दामू नायकाक तुमी मेळ्ळे, कितें एग्जॅक्ट कितें सांगलें? पळय, आमी अध्यक्षांक मेळून एकच म्हणलें की आमची जाल्लो जो अन्याय आसा धनगर समाजाचो तो खंय तरी दूर जावपा जाय. गेली आमी 23 वर्सां घाकू वेदांतले जेन्ना 3 समाजाक एस टी स्टेटस मेळ्ळो आनी आमचे उरले, धनगर उरले, ते 23 वर्सां भितर आमी स्ट्रगल करीत आसात. तेज्या पयलीं करीत ती गजाल वेगळी. पयलीं घाकू वेद म्हणून जॉयन जाले उपरांत जेन्ना 3 समाजाक एस टी स्टेटस मेळ्ळो तेजे उपरांत आमी कंटिन्यू आमची फॉलोअप चालू आसा. जे कितें आमकां आरजीआयन सांगलें, रजिस्टर जनरल ऑफ इंडिया हें आमकां सांगलें, तितले आमी अहवाल 1 आनी 2 अहवाल न्ही जाल्यार 6 अहवाल आमी करून दिले. आनी इतले करून सुद्दां आतां फायनली खंय तरी आमकां सगळे त्रुटी, सगळी क्वेरीज आसली तेचें निवारण करपाक आमकां यश येयल्लें आसा. आतां तर कांय उरली ना. हे फायनली म्हळ्यार खंयचे वर्सा 21 सुद्दां रिजेक्ट केल्ले तुमचे? 21 रिजेक्ट अशें म्हाका केन्ना नासलें. प्रत्येक फावटी आमकां क्वेरीज काडून धाडी, रिजेक्ट करना नासलें. आनी आज पर्यंत 9 क्वेरीज काडली आमचे खातीर. 8वी क्वेरी जी काडली आमची ती एक काडली 22 की तुमी 22 उपरांत तुमी गोंयाक धनगर म्हूण आसात आनी तुमचे अहवाल जे आसात ते गवळी धनगर आसात आनी गोंया अजून तुमी धनगर आसात. म्हणजे ते नोटिफिकेशन तुमी काडली ना म्हणून अजून ते सुद्दां आमी काडून रोखडेच मागीर 2024 पण ते नोटिफिकेशन काडून सुद्दां धाडलें. गवळी धनगर म्हणून ते सुद्दां धाडलें. आतां पर सामकें लास्ट आनी नवी क्वेरीज म्हळ्यार कितें जालां, नवी क्वेरीज काडल्या पूण नवी क्वेरीज एक्चुअली काडली आरजीआयन, पूण ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी आमकां कळयता आसतना ती क्वेरीज न्ही तर तुमकां आरजीआयन रिजेक्ट केला अशें म्हणून आमकां कळीत केलें. हे 2-3 सेंट्रल ट्रायबल काय स्टेट ट्रायबल? सेंट्रल आमचे जो सेंट्रल मिनिस्टर जोल ओरम म्हणून आसात तेमी स्वता लेटर बरयलें की तुमच्या आरजीआयन तुमचे रिजेक्ट केलें. पूण जेन्ना आरजीआयचे लेटर तेणी एनक्लोज केल्लें ते जर लेटर पळयलें जाल्यार आरजीआयन रिजेक्ट केलें नासलें एक्चुअली. तर आरजीआयनी नवी क्वेरीज काडली. नवी क्वेरी तेंची कितें आसली की तुमी नोटिफिकेशन काडून आमकां धाडला, आमकां म्हळ्यार आरजीआयक धाडला, पूण तुमी नॅशनल ओबीसी कमिशनाक धाडली ना. थंय मातशें तुमी कळपाक जाय, फक्त सांगा. हे काडून तेमी ट्रायबल मिनिस्टर धाडले. ट्रायबल मिनिस्टर आमकां कम्युनिकेट करता आसतना आमकां म्हणल्यार गोवा गव्हर्मेंटाक तुमचे रिजेक्ट म्हणलें. अच्छा, हे चुकीचें आनी चूक तेणी मानूनय घेतल्या. ओके, जेन्ना आमी तांकां वचून मेळ्ळे खूब शब्द रॉंग वापरलो. म्हणजे ते आमची तेणी परत ते आमी हें करता, आमी आमची चूक दुरुस्त करता अशें भशेन सांगलें. सीएमान लेटरूय बरयलें बऱ्यापैकी. आमी पर्सनली वचून मेळ्ळे बी, तांकां दाखयली बी. आरजीआयन अशे ह्या पद्दतीन नवी क्वेरीज काडल्या आनी तुमची लेटर तर हा रिजेक्ट म्हणून म्हणटकीर ती तेणी हें केलां, रिकन्सिडर करपाचें हें केल्लें आसा. पूण आमचें आतां इतलें आसा तें जें चुकीन कितें येयलें तें जालें. पूण चुकीन येवप म्हळ्यार सुद्दां व्हडली गजाल ती की 23 वर्सां एक समाज, एक राज्यांतलो एक समाज जो स्ट्रगल करीत आसात, ज्यांनी 5-6 अहवाल केल्ले आसात, इतली मेहनत घेतली आसा आनी ट्रायबल मिनिस्ट्री एक जबाबदारी सामकी जे डिपार्टमेंट जे आसात ते रिजेक्ट म्हणटा. चुकीन का जायना पूण तें जावं नाका आसलें, पूण जालें. आतां तें सुद्दां आमी परत रिकन्सिडर कर म्हणलां, तेणी रिमार्क मारला करतले म्हणून सीएमाच्या समक्ष. आतां आमची रिक्वेस्ट इतली आसली की आमच्यो क्वेरीज सगळ्यो कंप्लीट जाल्यो तेन्ना आरजीआयन हे क्लीन चीट दिवची. आनी आरजीआयन जाले उपरांत आमकां आमचे आरजीआयचे मिनिस्टर म्हळ्यार देशाचे गृहमंत्री, होम मिनिस्टरचे अंडर आरजीआय येता आनी होम मिनिस्टरा कडेन आमचे डेलिगेशन घेवन वयचें आनी आमकां खंय तरी अन्याय आमचे इतले वर्सां जाल्लो आहा तो अन्याय आमचो खंय तरी दूर करचो ही आमची मागणी आसा. सो आतां जालें कितें? आतां दामू कडेन कितें जालें तें सांगूं ना. दामून कितें सांगलें फायनली? ना, हो जालो इतिहास. अध्यक्षान आमकां कितें म्हणलें, आमी ह्या अध्यक्षान मांडले उपरांत अध्यक्षान म्हणलें आपलो फूल पाठिंबो आसा, आपूण मुख्यमंत्र्याक आपुणूय म्हणटलो, तुमी मेळ्ळा ते जाल्यार आपूण आपले परीनय बी जे कितें शक्य आहा पॉसिबल आसात हे पार्टी म्हणून हे अपॉयंटमेंट घेवपाचें हें आनी सीएमाक आमी बरोबर घेवन म्हणटा अशें आमी
आमच्या गृहमंत्र्याक मेळटले आनी आपलो फूल सपोर्ट आसा आनी मुख्यमंत्री सुद्दां आपले कडेन हेजेर म्हणजे आमी टायम टू टायम हेजेर आमी उलयत आसात पूण आपुणूय करतलो सेम एक सायडीन तर ट्राय करतात पूण आपले परीने आपूण बी ट्राय करतलो ट्राय सुरू करू ना तर तांणी ट्राय म्हळ्यार अपॉयंटमेंट घेवपाक म्हणजे आतां आमी सुरू केल्या काय करू ना अपॉइंटमेंट ट्राय आमी कशें म्हणलां आमी कितें म्हणलां की आमी पर सीएमा कडेन अशेंच आमचे सेंट्रल कमिटी आनी तालुका कमिटी आमी गेल्ल्यो आनी ही विनंती केल्ली की तुमी जाता तितले पयलीं अपॉयंटमेंट घेया तेंचें म्हणणें असलें की आमचे गृहमंत्री 5 तारखेक 6 तारखेक गोंयांत आसात जेन्ना तेन्ना आमी एक वेगळी मिटींग लायतलेच पूण आमी तांकां आग्रह केल्लो तेन्ना येवन लावप तें जालें पूण तेज्या पयलीं आमचें एक स्पेशल डेलिगेशन घेवन वचपा खातीर तुमी जर टायम जर थंय घेतलो आनी आमचें एक मनशाक कितलें डेलिगेशन घेवन जर आमी गेले 2-4 मनशांचें तर आमकां सविस्तर तें सांगपाक मेळटलें आनी आमचेर कसो अन्याय जाला आनी तेमी ज्या पद्दतीन तेमीच काही गजाली आमकां 2022च्या पयलीं जेन्ना हांव डेप्युटी सीएम आसलो त्या सीएमाच्या आनी सीएमानी हांव एक डेलिगेशन घेवन गेल्लें तेन्ना तेणीच काही गजाली सजेस्ट केल्ल्यो आमच्या आदरणीय आमचे गृहमंत्री तेन्नाय ते आसले तेणी काही सजेस्ट केल्लें आमकां तुमी अहवाला भितर काही गजाली कशें हें मॉडिफाय करा आनी त्या पद्दतीन आमी जेन्युइन त्यो आमी तें केल्लें बी आसा हें तेजे नदरे हाडून दिवया आनी आमी त्या प्रमाणे सगळें जें कितें आज पर्यंत सांगलां तितलें आमी केल्लें आसा आनी हो कितें आमचो अन्याय आहा तो दूर करा हें आमी ना पण म्हाका अजूनय उत्तर मेळना दामू नायकान अजून सुरू केला प्रोसेस काय प्रोसेस सुरू करू ना सुरू केला ना अशी म्हणून न्ही सुरू केला पूण आतां आमी अपॉयंटमेंट घ्या म्हणून सांगपा खातीर तेंच्यांनी आज पयलेच फावटी गेला अपॉयंटमेंटा खातीर पयलीं आमी सीएमा कडेन गेल्ले ना इतले दीस तुमी आतां पेपरांनी बी येता आमी दर दिसा एक 2-4 तरी ट्वीट करताच आमीच करता तेन्ना सीएमा कडेन पर्सनली वचपाची कितें गरज आसा किंवा दामू कडेन जेन्ना पक्षाचो जर कार्यकर्तेच आसा ह्या डिमांडान जाल्यार न्ही हांव परत तेंच म्हणटलो की आतां आमकां सुद्दां आमकां भुरग्यांक आमच्या थांबोवपा आमकां नाका सोडपा म्हाका स्वता एक अध्यक्ष नात्यान समाजाचो अध्यक्ष म्हणून गेली 5 टर्म आसा हांव आनी ताका लागून म्हाकाय त्रास भरपूर जाता आज भुरगे आमचे तांकां आवडटी घालपाक म्हाका नाका सोडता कित्याक ते म्हणटा की इतलीं वर्सां आमी उगी रावले कित्याक तुमी फॉलोअप करतात आमकां स्क्रुटीनी चालू आसली स्क्रुटीनी चालू आसतना आमकां खंय तरी आड मार्गाक वचून दबाव घालपा नाका पूण आज खंय तरी 23 वर्सां उपरांत आमची स्क्रुटीनी आमची कंप्लीट जाल्या जाल्यार आमच्या आतां कितें जायना हे भुरगीं म्हाका आमकांय क्वेश्चन करतात आतां हो एसटी जाल्या उपरांत चड प्रेशर आयला ना एसटी जाले उपरांत चड प्रेशर न्ही तर ते रिजेक्ट म्हणून चुकून जाला म्हणून येयला पळय आमकां 3 म्हयने पयलीं ते साकून लोक आनी चाळवळे चड कित्याक जे आमी आशेन रावला गेली 23 वर्सां लागून जे आमी आमची स्क्वेरीज पूर्ण केल्यो आज खंय तरी आमकां रिजल्टाक रावतात की आमची बाबा समावेश जालो जो आमकां रायट आसा जो सगळ्यांक दिसता की धनगराक सगळ्यांचे पयलीं मेळों जाय आशिल्लें म्हणून पूण आमी केन्नाच हें केलें ना की वेगळे पद्दतीन आमी केन्ना हें केलें ना की खंय तरी धमकी दिवप किंवा आनी कितें करूं कांयच केलें ना आमी आमचे जे अर्जे कितें मागता ते अर्ज्याक आमी सबमीट करीत रावले ज्यो म्हणजे तितले पेपर वर्क आमी केल्लो आसा आज आमचो क्लियर जालो जाल्यार आमी कित्याक कळावो जाता हो आमचो भुरग्यांचो प्रश्न प्रत्येकाचो भुरग्या युथाचो प्रश्न आसता आमकां त्रास जाता सो आतां डिमांड कितें तुमचें इमिडिएटली घालचें आनी ह्या एसटी रिजर्वेशनांनी आमकां इन्क्लूड करचें म्हणून ना एसटी रिजर्वेशन इन्क्लूड करप हो वेगळो भाव हांव तेतूंत रिजर्व करपा खातीर आमी हांगा स्पीड घालता अशांतली ना आमकां दर्जो आमकां स्टेटस मेळपा जाय जेणे करून फक्त पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो एक पार्ट एक भाग जालो आसा पूण तो आसपाक जाय आसात न्हू तो जर आतां त्या भागाचीच उलयता हांव आतां सद्या न्ही पूण आमकां पळय आमी आतां हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें लागू जावपाचें आतां ह्या वर्साक चल्लां आनी हालीं चल्लां आमची गेली 23 वर्सां आमी 6 अहवाल केले तेन्ना कांय पॉलिटिकल रिजर्वेशन नासलें कांय नासलें टायम टू टायम तूं उदाहरण 1 मिनट घेवन सांगता हांव पयलीं आमी उसगांवकर एडवोकेटाच्या मार्फत एक बरो अहवाल केलो तो रिजेक्ट जालो पयलीं परिक्षेच्या टायमाक आमचे म्हणजे 2003 ते 2005 दरम्यान 2005 उपरांत राणे सरकार येयलें तेन्ना आमी केलो जेन्ना आमचे डॉक्टर वेदिता गोम्स नंदकुमार कामत पांडुरंग कोगळकर सुशांत केरकर राजन केरकर जयंती नायक अशी ह्या लोकां एक्सपर्ट लोकांची तेमी एक रिपोर्ट केलो तो बी परत येयलो तेजे उपरांत 7 ते 12 दिगंबर सरकार येयलें
आनी एक रिपोर्ट केलो आमी जे एन्थ्रोपॉलॉजिकल जे एक्सपर्ट जे आसा धारवाड युनिवर्सिटीचे डॉक्टर विठ्ठल आनी डॉक्टर विठ्ठल म्हणजे तेजी टीम तेमी केलो 570 पानांचो तेमी अहवाल केलो CD सगळे A to Z सगळे त्यांना मेजरमेंट घेतले ब्लड सॅम्पल धरून ते A to Z आमचे कशें राहणीमान आमचे कशें वेवसाय आमचे मेले उपरांत कशें आमची पद्दत आमची जाली उपरांत कशी पद्दत देवाचे कार्य कशें सगळें आनी तातूंत भितर फीड आसले आमी सगळे भितर जे ट्रायबल जे आमी कितें आसपा जाय पळय तितलें कित्याक उरले म्हणटा RGI कित्याक RGI न्ही प्रत्येक फावटी कितें केलां आमकी जाय म्हूण केन्नाच म्हणली ना RGI कितें म्हणटा असो रिपोर्ट दिले उपरांत एक 6 म्हयने वर 2 म्हयने दवरप आनी मागीर स्क्रुटिनी करप नॉट सॅटिस्फाय म्हणप कित्याक रिजन दिवप ना न्ही पूण हरशीं कित्याक जाता अशें राजकीय रिजन आमकां अजूनय समजना रिजन दिवप ना मोर एविडन्स कितें आहा मागोवप पूण कितें जाय हाजी सोद काडून सांग म्हाका कितें जाय पूण आतां आमी कित्याक वचपा जाय कित्याक आतां आमची जें कितें सांगलें आरती परते तेजें आमी निवारण केलें जेन्ना हांव डेप्युटी CM जाले उपरांत 19 तेन्ना आमी आमने सामने बसपाक म्हाका संदी मेळ्ळी कोणाच्या RGIच्या समक्ष आनी RGIच्या समाधान आमची एक्सपर्ट टीम आमचे चीफ सेक्रेटरी आनी तेंचे RGI आनी तेंची एक्सपर्ट टीम तेन्ना आमने सामने बसून सुद्दां आमी हें विचारलें की तुमी प्रत्येक अहवाल परत धाडटा तुमकां कितें जाय तें सांगनात तुमी नॉट सॅटिस्फाय म्हणटात तुमचे मोर एविडन्स कितें मागतात कितें जाय तुमकां तुमी म्हणलें मागा जर आमची टीम दिवपाक जर सक्षम ना जाल्यार आमी आमकां एक्सट्रीम मागनात डिमांड करनात तुमकां कितें जाय तें एटलीस्ट सांगा न्हू आनी तेन्ना खुबशे आमचे पेपर वर्क म्हणजे देवण घेवण पेपराची जाल्ली आतां पास जालें आतां सांग म्हाका लेटस्ट आतां कम टू नाव लोकांकूय हेंच इंट्रस्ट आसा जाणा जावन घेवपा खातीर की आतां ST पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाल्लें आसा तातूंत गाकू वेद जाला तातूंतय ध घालचे अशें तुजी डिमांड आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशन बाकीच्यो डिमांड आसाच एग्रीड हातून तुजी डिमांड आसा पळय पॉलिटिकल रिजर्वेशन भितर डिमांड आसा अशातली भाग न्हू आसा काय ना तें सांग ST भितर इन्क्लूड दर्जो मेळ्ळो काय ताचो भाग त्या ऑटोमॅटीक नाही सांगता हय आसा म्हणल्यार कसो आमी हो लढो उलयता तो हांव ते मिक्स करचो ना केन्नाच कित्याक दर्जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें वेगळें पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमकां धनगरांक मेळ्ळी ना म्हूण हांव त्या 3 कम्युनिटीक दिनाका तो प्रश्न उलयत ना तो वेगळो न्ही तो म्हणीत ना ना म्हणजे तांकां तो मेळटा तेचो अधिकार तेचो रायट ते जाल्ले आमकां आमी तेजी खातीर करता अशातलें ना आमकां दर्जो जेणे करून आमी पळयतात आमची भुरगीं कशें स्ट्रगल करतात जे आमकां खंय तरी कोटा आरक्षण ना आमकां खंय तरी जॉबा कडेन वेगळो कोटा ना आमकां खंय प्रमोशना वेगळो कोटा ना आमकां खंय तरी कसलेच बाबतींत एडमिशना ST जालें की हे येतलेच तुका म्हणजे तें मेळपा खातीर आमकां मेन डिमांड आमचो दर्जो आमकां दिया म्हणून डिमांड सारको आसा पूण म्हाका एक सांग 27 हांव कित्याक हो प्रश्न विचारता की 27ची इलेक्शन लागीं पावला आनी त्या फाटभुंयेचेर हे नेट चल्ला पळय सगळे वेगवेगळे घटकांचो आपापलो हक्क घेवपाचो नेट चल्ला तातूंत सद्या तुमचोय समाज आसा सो हें इलेक्शन लक्षांत दवरून आसा काय यू कुड हॅव वेटेड की जावनी इलेक्शन मागीर आमी करुया म्हणून ना आमी इलेक्शनाक लक्षांत घेवन अशें म्हजे वतीन सांगता इलेक्शनाक लक्षांत घेवन करता अशेंतलें ना आमकां हो लढो आमचो तीव्र चड नेटान कितें जालो तर आमकां इतलें सगळें जाले उपरांत आमचें रिजेक्ट म्हणून येयला पळय 3 म्हयने फाटीं आयले 3 म्हयने फाटीं आमकां मागीर आतां तुमी धमकी दिता सरकाराक की बाबा आमचें जर काम जायना कित्याक कारण अशें आसता पळय प्रत्येक गजाल पास करून घेवपाक इलेक्शन बरो टायम आसता सामको गोल्डन पिरियड आसता धमकी दिता सरकाराक की आमचें जर काम जायना जाल्यार तुमी कारण उठान तेन्ना सांगिल्लें आमी ना जाल्यार मेळावो घेवन येतले मोर्चा घेवन येतले आनी मागीर ते एक्सपेडायट जाले तांणी वेगवेगळ्या गांवांनी वचून मिटिंग्यो केल्यो तशें तुमी करता धमकी दिता सरकाराक की जर जायना जाल्यार आमी तुमच्या अगेन्स्ट वतले म्हणून पळय अजूनय आमी धमकीची भाशा अजून उलयली ना आमचे जे धमकीची भाशा आमचे भुरगे उलोवपाक सोदतात तांकां सुद्दां आवर घातला म्हणटा हांव कंट्रोल करता नक जाली उलोवपाक सामकें उलयतना हांव मायक सुद्दां तेंचो हाती घेता आनी बंद करता कित्याक हांव अजूनय सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करीत आसात पयलीं आमी फक्त सेंट्रल कमिटी रिक्वेस्ट केली आयज हांव सगळ्या लोकांच्या वतीनी प्रत्येक तालुक्याची मिटींग जातात 52 आमचे कोपरा मिटिंग जाली आनी आतां प्रत्येक तालुक्याची मिटींग जाली पर सांग्यार मिटींग सुद्दां आमचे 1600 लोक थंय पर धारवाडार मिटींग जाली केपें जाली बिचोली जाली आनी आतां फुडले शेनवार आयतार बाकी भागांनी आसात आमी सगळ्यांच्या वतीन हांव अजून हीच मागणी करीत आसा जे कोण उलयता किंवा उलटा न्ही फुडली गजाल चॅलेंजची भाशा उलयता आमचे भुरगे तांकां सुद्दां थांबयता हांव आनी एकच सांगता हांव की पळय अजुनूय आमी इतलीं वर्सां 23 वर्सां आमी जेन्ना सहन केल्लें आसा तेन्ना आनी थोडी कळ सोंसया आनी आमकां आमी रिक्वेस्ट आनी सगळ्यांच्या वतीन हांव आजून रिक्वेस्टच करता की आमकां दुसरो विचार आमच्या भुरग्यांक करपाक पाळी येवची न्हू कित्याक आतां पर्यंत आमचे भुरगे कंट्रोलार आसात सगळे आयकतात पूण एक फावटी ते आमकांय क्वेश्चन करता म्हाका रिप्लाय दिवपाक जायना
तूं सरकारा भितर आसा, तूं पार्टीचो उपाध्यक्ष आसा, तो कोर कमिटी मेंबर आसा, तूं आनी कोण आसा, तूं हे आहा ते आहा ते आहा, कितें जायना आसा तर खरें आसा तें खरें. म्हणटकीर ते रिप्लाय दिवपाक आमकां नाका सोडता, हय कळ्ळें. म्हणटकीर ताका लागून आमी विनंती सीएमाक केल्या. आतांय हांव सीएमाक मेळपाचो आज परत एकाक हांव अध्यक्षाक हांवें मेळ्ळें, पर सीएमाकय मेळ्ळें. हेंच आमचें एक आसा की तुमी वेगळे भाशेन आमचे लोकांक म्हणजे सामकें कंटाळून म्हणटा अशें आनी कितें तरी विटोन उलोवपाक लागले ही पाळी हाडची न्हू अशी म्हजी विनंती हांव हीच कितले फास्ट करचेशें दिसता तुका? आमी पयलींच म्हणलां ह्या म्हयन्या भितरच आमचें हें जावूं जाय न्ही. ह्या म्हयन्या भितर आमी म्हणलां आनी आमकांय तशेंच प्रॉमीस केला ह्या म्हयन्या भितर आमचें अपॉयंटमेंट घेवन. कित्याक आतां माय क्वेश्चन इज व्हेरी स्पेसिफीक. कारण सध्या एसटी पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची प्रक्रिया चल्ल्या. तातूंत 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे सगळें चल्लेलें आसा. आतां 2011चो सेन्सस घेतलो हो आतां डिमांडाचेच रिलेटेड आहे जाल्या आनी धनगर कम्युनिटी जर एड जाली जाल्यार मतदारसंघाची जी रचना आसा पळय न्ही म्हणजे हेजे मतदारांचे जे हे आसा नंबर आसा एसटी ते वेगळे वेगळे जातलेशें दिसना? तुमच्या हातून वाडटले ऑफकोर्स थोडेशे वाडटले म्हणजे तूं आमकां इन्क्लूड जाले उपरांत राजकीय आरक्षणा भितर सुद्दां जेंकां तीन इन्क्लूड जाला तेंचे भितर तांकां लुकसाण कांय जावचें ना कोणाकच. एक केप्यां उरतलेच, केप्यां हरशीं म्हणून उरताच, सांग्या उरतले. आतां नुव्या काणकोण पळोवया खंयचे ते बरोबर प्रियोळी उरतले तेच उरतले. त्या 70 बी खूब धनगर आसा म्हणून. हय पूण डायरेक्ट रिजर्व करपाचो इतली नात, इतले पर्सेंटेज ना. आमी तेंचे बरोबर जोडूनच आमी एड जातली, पर्सेंटेज वाडटली. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु, अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद, कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो. आतां राजकीय प्रश्न आतां तुका पळयत जाल्यार हो फायदो जातलो. एक म्हणजे तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी एसटी जाल्ली आसा म्हणजे ऑलमोस्ट जातली म्हणटा. तातूंत बाबू धनगर समाजाचो म्हणे एसटी तूं यू आर एलिजिबल टू कॉन्टेस्ट. तुजी मिसेस इज एलिजिबल टू कॉन्टेस्ट फ्रॉम सांगे. सो ह्या सगळ्याचो एक मनशाक जो सामकोच फायदो जातलो राजकीय रित्याचो बाबू कवळेकराक. पळय हांव राजकीय फायद्या खातीर म्हाका केन्नाच कांय विचार पूण जातलो राजकीय फायदो हो वेगळो भाग. हांव हो समाजाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान पूण जातलो. ऑफकोर्स हांव एसटी जाले उपरांत आमकां बसपाक मेळटलें आमच्याच मतदारसंघात स्वताच्या हे आसाच. पूण हांव त्या दोळ्या फुड्यान दवरून केन्नाच केलें ना. हांव तें म्हणना तूं त्या दोळ्या फुडें दवरून म्हणूच ना पूण जातलो. बसपा आतां मतदारसंघाक आतां जर म्हाका बसपाक मेळचें ना मागीर अधिकार बसपाक मेळटलें हे आसात न्ही, स्वाभावीक आसा न्ही. तें तशी हें न्ही. पूण तेजे खातीर आमी करता अशातलें ना. ना ते जालें क्लियर जालें. तेज्या खातीर तूं केन्ना पयलीं पासून तूं सांगता की आपलं एक समाजाचें दायित्व म्हणून आपूण करीत आसा आनी एक लिडर म्हणून करीत आसा. पूण राजकीय फायदो जातलो ह्या हातून ऑटोमॅटीक जातलो. पूण तातूंत आनी रचना आसा पळय परत दिता त्यो चेंज जावच्यो ना की हांगा चड लोकसंख्या म्हणजे मतदारांची संख्या वाडली खंयचो कित्याक हांगा तर नुवें काणकोण पळयत जाल्यार म्हाका दिसता 1%चेर चल्ला. लागीं आसा. हय म्हाका दिसता हाजो व्हडलोसो फरक तसो पडचे ना कित्याक आमचे 40,000 पॉप्युलेशन आनी 30,000 वोटर आसात आनी ते सगळे स्प्रेड जाल्ले आसात. काही मतदारसंघांनी सांग्या सावड्ड्या मतदारसंघात थोडेशे चड आसात 70 बाकी कडेन 1,000-1,500 आसपास आसा. म्हणटकीर सगळे चडशे हे चेंज जातले अशें म्हाका दिसना. ओके हो तर राजकीय प्रश्न. आतां तूं उपाध्यक्ष आसा भारतीय जनता पक्षाचो गोवा प्रदेश. जे तरेन तुमी आतां हें वातावरण निर्मिती तयार केल्ली आसा तातूंत परत परत म्हणटा की सरकाराच्यान जायना, सरकाराच्यान अजून करूं ना, सरकाराच्यान अजून करूं ना आनी ते 27 म्हणून समज जावना जाल्यार ही सगळीं मतां काँग्रेसीक वचची ना, भाजपाच्या विरुद्ध जावची ना? पळय हांव हेजेर वेगळे भाशेन भाश्य करचो ना कित्याक म्हाका अजुनूय एक शेवटची आशा शेवटचीच म्हणटलो ही कित्याक आतां म्हाका दिसता आतां ना जाल्यार केन्नाच ना. शेवटची हांव आसा दवरून आसा आमचे मुख्यमंत्र्याचे आसतले किंवा पार्टी अध्यक्ष आसतलो शेवटची आशा. कित्याक जेन्ना 2003 सुद्दां मेळ्ळें तेन्ना हांगाय भाजप सरकार वयर भाजप सरकार आसलें हांगा भाई पर्रीकर साहेबांनी वयर आमचे अटल बिहारी वाजपेयी. आतांय दोनी तशें डबल इंजीन सरकार तशेंच आसा. हांव अशें म्हणना की मागीर आसचें ना म्हणून पूण ना आतां जर सगळे क्वेरीची निवारण करून जर ह्या घडकेक जायना ह्या घडक्याक जर आमकां हें जावं जाल्यार फुडें आनी जातलें खंयचे आज पळयतले कशें रावतले खंयचे आशेर रावतले. म्हणटकीच हांव तरी पूण म्हणून म्हणटा हांव की आनी कितें कोणा हेका फायदो ताका फायदो ते हांव आजुनूय म्हणना. म्हजी आजुनूय विनंती आसा की खंयच्याच आमच्या बांदवांक
वेगळो विचार करपाची परिस्थिती अशी येवची न्ही कसलीच ती आमची पार्टी तमकी पार्टी म्हणना हांव पूण कंटाळपाची परिस्थिती येवची न्हू अशी हे विनंती हांव आज करीत आसा हांव डेलिगेशन मेळोनूय उलयत आसा इंडिविज्युअल एकलो उलोवनूय उलयत आसा करा बेगीन म्हणटात करा न्याय दिया आनी करा म्हणल्यार बी ते काही हेजे न्ही उपकार म्हणून न्ही, हक्क म्हणून हक्क करा म्हणून आनी दुसरें म्हणल्यार खंयच काय ना आज प्रत्येक भुरग्याक खबर आसा पयलीं वेगळो राजकीय लिडर कितें सांगता जाणा तो मिसगायड केल्या बी कोणूय जावं खंयच्या पक्षा जावं ना तुमकां दिल्या महाराष्ट्रा दिला म्हण तुमकां दिलें ना तुमकां कर्नाटका दिला म्हण तुमकां दिलें ना गोंयांत तशें ना खंयच ना हें रिजन स्पेसिफीक आसा खंयच्या राज्याक एक स्टेटी भितर सुद्दां काही जिल्ल्याक सुद्दां दिले जाल्यार दुसऱ्या जिल्ल्याक दिवपाक जाय गरज ना एक डिस्ट्रिक्टाक जर ती राहणीमान सारकी आहा कंडिशन बरी आहा बॅकवर्ड आहा शिक्षणाच्या मळार फाटी आहा काही ही रिजन आसात आनी तो कम्युनिटी जर थंय तांकां थंय दिली जाल्यार त्याच राज्याक दुसरी डिस्ट्रिक्टाक दिवपाक जाय अशें ना म्हणजे हांगा गोवा एक स्टेट ह्या गोंयांत दिले उपरांत ताका महाराष्ट्र दिवपाक जाय किंवा महाराष्ट्र बाकीच्याचेर इम्पॅक्ट जावचो ना जावचोच आनी तुमी गवळी धनगर आनी म्हणून आमी लायता. गवळी धनगर आहा ही खंयच आनी कम्युनिटी इंडियेक ना थंय भायर आसा ते गवळी काय भायर गवळी वेगळे आसात अर्दे आतां हांगा गोंयांत फातोर्डा वाडो घा गवळी म्हणून तो वेगळो हां महाराष्ट्रात धनगर आहात ते वेगळे आमी गवळी धनगर ही कम्युनिटी आनी खंयच ना ओके आमचे पोर्चुगल लिटरेचर सगळें मेळटा की गवळी धनगर म्हणून आमी गवळी धनगर म्हणून आनी खंयच ना म्हणजे आमकां दिली म्हणून आनी कोणाक दिवपाचो प्रश्न येवचोच ना सो कोणाक आनी खंयची तेजी भिवपाची गरज ना बाकीच्या गजालींची ना कांयच ना ओके सो थँक्यू व्हेरी मच हांव वील एंड दीस इंटरव्यू सॉरी तुका दामूच्या घरा कडल्यान आमी रिक्वेस्ट करून हांगा आपयलो टायम नाशिल्ले इज रशिंग टू चीफ मिनिस्टर सद्या सो सद्या डिमांड आसा गवळी धनगर समाजाची की शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटी मदीं आमचो आस्पाव करचो आनी गाकू वे ध म्हणटाले ते मातशे गाकू वे ध जावचे कारण ते मातशे इनकम्प्लीट आसा गाकू वे जाला आनी ध थंयच्या थंयच उरला सो गाकू वे ध जावचे आनी तेज्या खातीर त्या समाजांनी मदत करची तुमकां जे ऑलरेडी आसा उलयता काय ना तुमी करता ते ना अशें न्ही करता पूण आनीकय मातशें नेट नेट मारचो असो आमी विनंती आमची विनंती तुम्ही पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब कीप वॉचिंग अस अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन? डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार, ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ, गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.